फर्स्ट क्लास रिस्पॉन्स मेळटा. आमी सुरवातीक 4 कॉर्नर्ड बॅटल अशें सगळें दिलें वतालें वर्तमानपत्रां बी अशें. आतां ती दोगांची बॅटल आसा. म्हणजे आमी आनी प्रतिस्पर्धी हो काँग्रेस बाबूश मोन्सेरात आनी सिद्धार्थ हो तिसऱ्या स्थानाचेर येतलो अशें स्पश्ट दिसता. जी सगळे वोटर BJP कडेन आशिल्ले ते डिजिल्युजन जाले. आतां तांचो भ्रमनिरास जालो. काँग्रेसांतले सुद्दां जे पारंपारीक वोटर आशिल्ले ते बाबूश मोन्सेरात तांणी कॅन्डिडेट दवरिल्ल्यामुळे ते सामके निराश जाल्या आनी ताज्यामुळे आमकां जे संकेत मेळटा ते विजयाचे संकेत मेळटा. म्हणजे आमी विजयी जातले अशा प्रकारचें स्पश्ट चित्र गोंयभर आमकां जो प्रतिसाद मेळटा ताजे वयल्यान लक्षांत येता. पूण तुमकां अशें दिसता की BJPचे कार्यकर्ते तुमच्या वांगडा येयले? हय, भरपूर मतदार जे आसा ते मतदार जे आसा आमकां मेळूनय वता. प्रत्यक्षपणे काही जाण काम BJP बरोबर आसा, परंतु तांचें मतदान जें आसा हें आमकां जातलें. कित्याक तांकां सिद्धार्थ हो कॅन्डिडेट जो आसा, उत्पल जर कॅन्डिडेट आशिल्लो जाल्यार वेगळ्या प्रकारचें चित्र जावपाचें. उत्पल जर आशिल्लो जाल्यार कदाचित आमी सदिच्छा म्हणून लढोवचें नाशिल्लें काय कितें अशा प्रकारची एक वस्तुस्थिती आसा. आनी त्यामुळे सिद्धार्थ आनी बाबूश ह्या दोगांकूय बाबूश माफिया आनी सिद्धार्थाचें म्हणजे वेर देर इज स्मोक देर इज फायर अशें जशें म्हणटा तशें ही स्कॅमां जीं आसा तरेतरेची डिसप्रपोर्शनेट हें जें आसा मालमत्ता जी आसा ह्या संदर्भांत ताजेर आज बोट दाखोवपाक लागले लोक. म्हणजे स्वच्छ म्हणून हें दाखयनात. आनी दुसरें मनोहर बाब पर्रीकरांची पुण्याई जी आशिल्ली ती पुण्याई सिद्धार्थाच्या फाटीशी आशिल्ल्यामुळे तो आतां पर्यंत निवडून येतालो. पण आज मनोहर बाब ना आनी ताणें जें कितें कर्तृत्व करपाक जाय आशिल्लें हेंय कांय करूंक ना. पणजेंतले काही समस्या ज्यो आसा जुन्यो समस्या गेल्या 25 वर्सां पर्यंत पासून त्यो एटेंड जावंक ना. 12 तास पाणी, अखंडीत वीज, सातेनेस नाल्ला, पणजेचें कंजेशन जाता तें, पणजे पार्किंग लॉट, ह्या सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो गेली 25 वर्सां भारतीय जनता पार्टी आश्वासनां दिता, काँग्रेस पार्टी आश्वासनां दिता आपल्या सगळ्या हातूंतल्यान. आनी प्रत्यक्षान एकूय ही फंडामेंटल अशी जी समस्या पणजेची आसा ती एटेंड करूंक ना तांच्यांनी अशें म्हाका दिसता. गोवा सुरक्षा मंच हो आशेचो किरण आनी तिसरो पर्याय म्हणून लोक मोठ्या प्रमाणाचेर निवडूंक लागतले अशा पद्दतीची चिन्ह आमकां सगळ्या कडेन दिसता.